मार्कुस सगळ्या प्रेसा मिडिया आम्ही तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा येवकार दिता आजचे पत्रकार परिशद आणि पत्रकार परिशद एका खास मुद्द्याचेर आसा आणि एक अचिवमेंट जो तियात्र माचेर आमकां फावो जाला आणि अचिवमेंटा बाबतींत आमी जाहीर करपाक सोदतात आणि तुमचे प्रसिद्धीची आमी वाट पळयतात. आमचे मदें आर्ट एंड कल्चर कला आणि संस्कृती खात्याचे संचालक आसात सर विवेक नायक, आमचे अध्यक्ष तियात्र अकॅडमी गोंय एंटनी बार्बोजा, आमचे मेंबर सेक्रेटरी आनंद खंडोनकर आणि आमचे सगळे जनरल कावन्सिल ऑफ टॅग हाचे वांगडी हांगा आसात. तुमकां हे पत्रकार परिशदेक येवकार दिता. हांव सरा लागीं मागतां हे विशीं आमच्या पत्रकारांक ब्रीफ. गुड मॉर्निंग टू यू ऑल. हे पत्रकार परिशद तुमकां आपल्याचें कारण आसा की आमचे जे तियात्र आसा वेल नोन म्युजिकल थिएटर आर्ट फॉर्म जो गोंयचो आसा विच इज देअर इन एक्झिस्टन्स सिन्स मोर दॅन अ सेंच्युरी ओल्ड. तेका एक आतां नॅशनल आमचे जे इंडियन नॅशनल इन्व्हेंटरी ऑफ इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज तेज्या वतीन आमकां एक रेकॉग्निशन मेळिल्लें आसा. इट इज प्लेस्ड एज अ 69th एलिमेंट 56th एलिमेंट आउट ऑफ 69 इन दॅट लिस्ट. सो आमचे जे मेन जे आमचे काम आसलेलें की हाव वी कॅन गेट अ युनेस्को रजिस्ट्रेशन इन इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज जे नामनेचे आसा जे मेळप म्हणजे एक सामकें एक व्हडलें काम जातलें. सो त्या खातीर एक पावल फुडें मारलेलें आसा. तितून आमकां जे डॉक्युमेंटेशन पार्ट आसलेलें प्रिलिमिनरी डॉक्युमेंटेशन पार्ट दॅट हॅज ऑलरेडी बीन डन अँड वी कमिंग इन टू दीस नॅशनल इन्व्हेंटरी ते आमकां फुडें एक पावल आनी मारूंक हें मेळटलें. सो नाव दीस प्रोसेस हॅज जस्ट स्टार्टेड. सो वन्स वी हॅव गॉट अ नॅशनल रिकॉग्निशन फुडलें आमचें काम आसतलें की आमकां तें युनेस्को कडल्यान रिकॉग्निशन कशें मेळटलें. सो त्या खातीर आमकां जायतें काम आसा. वी हॅव टू अगेन डू अ डॉक्युमेंटेशन वर्क आणि जे स्टेक होल्डर्स जितले आसा जे आमचे तियात्रीस्ट आसा इन गोवा जे आमचे भायरूय आसा सो तांकां घेवन आमकां आमी कशें डॉक्युमेंट कशें बरे तरेन आमी तयार करतले आणि वी कॅन गेट इट डन. दॅट वील बी अ प्रायम फोकस फॉर अस. So I once again congratulate all the fraternity, theatre fraternity Goans for this very good significant achievement that we have had. सगळ्यांक देव बरो दीस आवडटा आणि आयची प्रेस कॉन्फरन्स आमी एक मुद्द्याचेर तियात्र ह्या मुद्द्याचेर घेतात आणि जशे परी डायरेक्टर सरान सांगला आणि आमच्या व्हायस प्रेसिडेंट मार्कुसान सांगला ते परी तियात्र जल्मान आयल्यार उणेच उणें 134 इयर्स जाली, कितले डिकेड जावन गेली. आणि म्हाका जेन्ना तियात्र अकॅडमीचो अध्यक्ष म्हणून नेमलो तेन्ना म्हजो एक फोकस आशिल्लो हो तियात्र युनेस्कोक रजिस्टर्ड करपाचो, रेकॉग्नायज करून घेवपाचो. आणि हे बाबतीन आमकां आमचे गोंयचे मुखेलमंत्र्यान जेन्ना हांवें ताबो घेतलो तेजे उपरांत एक म्हयन्यान सुमार आमकां सगळे जनरल कावन्सिल मेंबरांक घेवन सीएम सरान आपल्याच्या कॅबिनात आमकां आपयले. आणि आपोवपाचें कारण म्हटल्यार एकूच मुद्दो आशिल्लो, ताका जाय आशिल्लें हो तियात्र इतल्या वर्सांचो 134 इयर्स ओल्ड तियात्र हो तियात्र खंय तरी उंचल्या पांवड्यार वचोंक जाय आणि युनेस्कोक रेकॉग्नायझेशन मेळपाक जाय. हे बाबतींत ताणें म्हाका सुपश्टपणे सांगिल्लें की तुवें हो भार घेवंक जाय आनी तियात्र युनेस्कोन व्हरपाच्या मार्गान पावूंक जाय. हे बाबतींत आमी जायती स्टडी केली. आमचो मेंबर सेक्रेटरी तेन्नाचो डॉक्टर कार्लोस फेर्नांडीस हाणें जायतो तोकूच घेतलो आणि आख्खो पेपरवर्क ताचे सांगात मार्कुस गोन्साल्वीस आशिल्लो, फादर डॉयल आशिल्लो, बाबा आर्नाल्ड आशिल्लो, हांव खूद ओवरऑल पळयतालो आणि आमचे बरोबर डायरेक्टरूय आमकां विचारतालो, वासपूस घेतालो, मिनिस्टरूय वासपूस घेतालो, सर रमेश कावडकर, सीएमूय वासपूस घेतालो. आणि अशें करून आमी शेवटाचो डसट तयार करून आमी तो सबमीट करूंक जायना नॅशनल मिनिस्ट्रीन, तो आमच्या डिपार्टमेंटाच्या हेडानूच सबमीट करचो पडटा. तो म्हटल्यार डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चरांतल्यानूच तो वयचो पडटा. सो आमी तो डॉसर आमच्या डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर सर विवेक नायक हाच्या हातान दिलो
तो तुम्ही प्रेसान बरे भाशेन छापूनूय हाडिल्लो आनी त्या उपरांत सरान तो फूल डॉसर दिल्ली मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर संगीत नाटक अकादमी हाका धाडलो आनी ताणें सांगपाची कुशलकायेची खबर म्हटल्यार तांची एक कमिटी आसता प्रोविजनल एप्रुवल कमिटी तातूंत जायती 2-3 वर्सां जाली ट्राय कोत्तात जायते स्टेट्यो पूण आमचो एक कॉर्यो वो एक कांयच मिस्टेक नासतना कसले आमकां ताणें डॉक्युमेंट्स परत मागनासतना फर्स्ट टाइम जे सरान धाडले ते एकूच मिटिंगेन ताणें पास करून आमकां 56 एलिमेंट कसो इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेजांत आमकां ताबो दिलो नॅशनल इन्व्हेंटरीन. सो ही एक कुशलकायेची खबर. दुसरे जे सबमीट करतात तांकां 2-3 क्वरी असतात पूण आमचो एकूच फावटीन तो जाला. ही एक कुशलकायेची खबर. आनी आतां आमकां दारां उक्तीं जाल्यात युनेस्कोन वचपाची. जशे परेन सीएमान आमचे इंडिपेंडन्स डेयाक ताणें सगळे तुमकां भाशणांत सांगलां. तियात्राचेर जायते उलयला आनी जायते ताणें सांगलां. ताणें तुमकां सांगलां की आपूण तियात्र अकादमी कडेन मागिल्ले व तुमी प्रोसेस जाता तितलो बेगीन करात आनी हे इन्व्हेंटरींत आतां तो आमचो नॅशनल इन्व्हेंटरींत रेकॉग्नायज जाला आनी आतां ताणेंय सांगलां युनेस्कोचें दार उगडलां म्हणून. सो आतां फुडलो प्रोसेस आमी आमच्या सरकाराक घेवन आमच्या डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर आनी आमच्या फूल टॅगाचे आनी जितले तियात्रीस गोंयांत आसात भायल्या देशांनी आसात आनी इंडियेंतूय आसात तांकां सगळ्यांचे आमकां सपोर्ट जाय पडटलो पेपरवर्काक आनी आमकांय सरकाराचो सपोर्ट जाय पडटलो जसो सरकार आमकां सदांच दित आसा. आमकां दुसरे कंट्रीन वयचें पडटलें आनी थंयसरले डॉक्युमेंट्स प्रिपेर करून आमी हाडचे पडटले आनी ह्या मार्गान आमी ऑलरेडी डायरेक्टरा लागीं उलयल्ले आसात आनी डायरेक्टर ओपन आसा, मिनिस्टर ओपन आसा, सीएमूय ओपन आसा. जितलें तुमकां कितें जाय तें तुमी आमकां सांगात. आमचो तुमकां फूल सपोर्ट आसतलो. आतां व्हेरी शॉर्टली आमी विथ डायरेक्टर तियात्र अकादमीचें एक डेलिगेशन दिल्ली वचपाचें आसात. फुडलो प्रोसेस कसो आसा तो पळोवपाक. तर हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मागोवंक सोदतां प्रेस भावांतल्यान लागीं की तुमी जाता तितलें हे तियात्राचेर जें जें आसा तें तुमी प्रिंटान वा इलेक्ट्रीक माध्यमांतल्यान इलेक्ट्रॉनीक मिडिया माध्यमांतल्यान छापून हाडचें आनी तुमचेय जे पेपर छापून येतात तेवूय आमकां हो प्रोसेसाक जायतो सपोर्ट करतले. सो हांव तुमचे लागीं मागतां तुमी बरो आमकां ह्या तियात्राक सपोर्ट करतले. जावं तो मराठी न्यूज पेपर आसूं, जावं तो मराठी चॅनल आसूं, कोंकणी आसूं, रोमी लिपीन आसूं, इंग्लिशीन आसूं, तुमी जाता तितलो प्रसिद्धाद आमकां दिवचो आनी जाता तितलें प्रिंट करून दिवचें जे वरवीं तुमचो प्रिंट कटआउट काडून आमी युनेस्कोच्या ड्रॉसराक प्रिपरेशनाक आमकां बऱ्याक पडटलो. आनी निमणें म्हटल्यार हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या गोंयच्या मुखेलमंत्र्याक जाका सदांच तियात्राचो मोग आसा आनी तो तियात्र म्हटल्यार आमची गोंयकारांची शीतकोडी जंय अशी समजता तसो फुटबॉल आसा तसो. सो ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. जितले जितले फावटी आमी ताचे लागीं सपोर्ट मागलो तितले तितले फावटी ताणें आमकां सपोर्ट दिलो. तेच परी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर सदांच म्हाका फोन करून सांगतलो, मिनिस्टराक डायरेक्टराक सांगतलो तियात्र अकादमीचे कसलीय फायल आसा जाल्यार इमिजिएटली प्रोसेस कर म्हूण सदांच फोन मारून. इवन आतां हे युनेस्कोचे ताणें सांगलां जितलें जितलें तुमकां जाय तें म्हजे लागीं लेटरान मागात हांव तुमकां दितलो कारण म्हाकाय जाय व तियात्र युनेस्कोन गेल्लो. सो ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आदले आमचे मंत्री आर्ट एंड कल्चर ताचोय आमकां जायतो सपोर्ट आसा गोविंद गावडे ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे म्हजे तियात्रिस्ट डायरेक्टर आर्टिस्ट आनी तियात्र मोगी तियात्र पळोवपी मोगी आमचे तियात्रिस्ट लावत हांकां हांव काळजांचे खोलायतान देव बरें करूं म्हणटा कारण तुमचेच सपोर्टान हो आयज तियात्र नॅशनल इन्व्हेंटरींत मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर हातून आमचो रेकॉग्नायज जाला. देव बरें करूं. प्रश्न असले सर. Yeah. How will the theatres benefit from this recognition?
once you get a UNESCO registration recognition, तुमका सपोर्ट तेंच्या कडल्यान सपोर्ट आसता आनी यू गेट ऑल वर्ल्डान तुमकां एक रिकॉग्निशन मेळटलें. सो केन्ना आमचे आर्टिस्ट परफॉर्म करतले तांकां तो सपोर्ट जाय पडटलो. ऑल एनी कायंड ऑफ रिकॉग्निशन जे फॉर्मल डॉक्युमेंटेशन टायमाक आसता पळय ते सगळें तांकां तेन्ना इजियर जातलें once you get it. Financially, हें जातलें. Financially, See, now you saw, no, tribals are given status of tribal for 3 committees and they're getting full support from the central ministry. Like that, our Ministry of Culture will give, we have to ask the funds and they will release us funds from the center, as well as Goa government also will give us, always gives us the support to Theatre Academy. Central ministry will be giving us now more funds. तुम्ही आता म्हटलें म्हणजे भायल्यान गोंया भायर कोण तियात्रीस्ट आहा, कंट्री भायर कोण तियात्रीस्ट आहात तेणी तुमकां सपोर्ट करचो म्हण. सो अशें जाल्यार फाटलें हें पळयत जाल्यार इवन कोण भायर आमचे तियात्रीस्ट रावताले बॉम्बे वो भायर तांकां तुमी इवन एवॉर्ड बा दिवपाक प्रॉब्लम जाल्लो. सो आतां तुमकां सपोर्ट ते दिवपाक तुमी आतां आपयता अशें हें जातलें. See, आमचो स्टेट अवॉर्ड्स आसता न्ही ते गोवन हें आसा तेका आसता बॉर्न इन गोवा आनी गोवा रावता तेका तेचो रुल्स आसता न्ही रुल्सा प्रमाणे आतां जोरी तर युनेस्को जाले आनी जायत्यो फॅसिलिटीज येतल्यो तेंकांय एकोमोडेट करपाच्यो ते मुखार आतां लायन अप आसतल्यो. सो तांकां मागीर फ्युचराक बेनिफीट आसतलें. आसतले आतां. इट कॅन बी अ इंटरनॅशनल अवॉर्ड ऑल्सो फॉर थिया. मेनी थिंग्स वील कम नाव. वी गॉट रेकॉग्नायझेशन जस्ट नाव. सो आनी ते जायते पावलां उरला ते जात्रेन आनी जायते जातले. When you talk about UNESCO, we see heritage. For example, when we say heritage, we have a lot of problem. We have to take permission of UNESCO to do something. Now, when this get recognized by the UNESCO, have you found an option? There could be hindrance or anything like that? no, what you're talking about is the heritage sites. Yeah. Heritage sites are different. This is an intangible cultural heritage. There's a distinct. ते Taj Mahal, आमचे churches जे गोंयान आहा म्हटल्यार churches आसा आमचे churches आसा. ते करपाक मेळना. But this is different. It is distinct. So there won't be any hindrance. No. Yeah. Sure. एक गजाल मातसो स्पश्ट करपाक सोदता. आतां आमी युनेस्कोचोच म्हणटात इवन इंडियन भितर इंडियन कल्चरच्या हेरिटेजा भितर एक गजाल लक्षात घेवपाक जाय. 133 वर्स कंप्लीट आनी 34th इयर. शेकडो व्हडलो इतिहास आसा तियात्राक. व्हडलो इतिहास आसा आनी ह्या इतिहासार फकत हो एंटरटेनमेंट करूंक ना. गोंयचे दायज गोंयची संस्कृताय सांबाळपा खातीर तियात्रान मोलाचें योगदान दिलां. बट इतलें आसूनय तियात्र जेन्ना देशांतल्या कल्चरल एके वळेरींत आस्पाव जायनासतना उरता आनी आयज तो जाता ही गजाल म्हत्वाची. हातूंतल्यान तियात्र एक दायज एक संस्कृताय गोंयची ही राखून दवरपा खातीर ती प्रिजर्व करून ती प्रोटेक्ट करपा खातीर आनी फुडल्या जनरेशना मेरेन नवे पिळगे मेरेन ती कशी सुदार जातली आख्या संवसारांत ती कशी सुदार जातली एक कल्चरल गोंयचो एक संस्कृतायेचो एक भाग तियात्र हे कशें नोंद जावन उरतले हाचो सगळ्यांत म्हत्वाचो फायदो हे गजालींतल्यान जातलो. दुसऱ्यातलं आनी एक विचारपाक जालें की त्याचा तियात्र भावन केन्ना जावपाचें तुमचे रेडी हितून फायदो पडटलो. तियात्र भावनाची आमी जायते भोवणी करीत आसा. आतां आसागांव आमकां एक लुगार मेळपाचो आशिल्लो थंय मातशें टॅनंट आसा न्ही न्यू रुल्स आसा तेका लागून आमी जायते फाटीं उरल्यात. तियात्र भावना आमचो एक मुद्दो आशिल्लो. सीएम सरांनी एक आमकां सांगिल्लें आसा तुमी जागो सोदात कित्याक जाग्यार टॅनंट आसल्यार आतां इट्स अ बिगस्ट प्रॉब्लेम. आमी कितले कडेन पाद्रीक मेवतात डायरेक्टरांक मेवता पूण सायट इज द बिगस्ट प्रॉब्लेम. फायनान्स इज नॉट अ प्रॉब्लेम. सरकार सदांच आमचो गोंयचो सरकार जो आसा अंडर प्रमोद सावंत आणि आमचो मिनिस्टर फॉर आर्ट अँड कल्चर सर रमेश तावडकर आणि डायरेक्टर जे सदांच तियात्राक उंचल्या पावण्यार दवरपाचो त्यांचा सदां प्रयत्न आसा. जे आमी मागता ते दीत आसा. इवन जमनी वयलो हेड आमी आतां गांवांत करपाक लागल्यात सरकाराच्या माध्यमांतल्यान जाता न्ही ते. सो जायते जाण टिका करतात सरकाराचेर पूण बरें करता तेन्ना बरी गोश्ट हे सगळे तियात्रिस्तांनी आतां सांगूंक जाय. हांव सगळ्या तियात्रिस्तांक मागता तुमी आमच्या सरकाराक अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत तुमी ताका शाबासकी दिवपाक जाय. इतलीं वर्सां जायते सरकार येवन गेले पण कोणेच तो दिवंक ना. आमच्याच सरकारान तो दिवचो पडलो. वोट ऑफ थँक्स दितलो फादर. वोट ऑफ फादर वोट ऑफ थँक्स दितलो. हाय जाल्यार
आमकां व्हड खुशेची खबर आनी हे खुशेचे खबरेन आमी तियात्र अकॅडमीच्या नांवान सगळे आमचे तियात्रीस्ट भाव जे गोंयांत आसात गोंया भायर आख्या संवसारांत आसात आनी खेरीत तियात्र पळोवपी ताणी आमकां हो डोसियर तयार करूंक आदार दिल्लो हांच्या सगळ्यांच्या नांवान आमी खेरीत दिनवासतांव आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा जाच्या मार्गदर्शना खाल आमी वावुरले आनी हो आयज आमकां व्हडलो अचिव्हमेंट आख्खे तियात्रीस भावां भयणांक तियात्र पळयणाऱ्यांक आनी गोंयकारांक हो फावो जाल्ल्या पासून आमी सगळ्यांच्या नांवान डॉक्टर प्रमोद सावंत आमी तांकां दिनवासतांव तशेंच दिनवासतांव मिनिस्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर सर रमेश तवडकर सदांच आमच्या सांगाता आसात हुस्क्यान भरून आमकां फाटिमो दितात ताचोय आदार आसले पासून सर आमी तुमचेय आभारी तसोच आमचो फॉर्मर मिनिस्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर सर गोविंद गावडे होवूय आमचे सांगाता आसा जायतो आमकां आदार दिता तांकांय आमचे दिनवास आमचे सगळे MLA आसात जेन्ना आमी हे युनेस्कोन घालपाचे मिटिंगेक आमी घातलेले असेंब्लीत आमी आसलेले सगळे पळोवपाक सगळ्या MLAनी सपोर्ट केलो देखून सगळे आमचे MLA व्हड दिनवास शाबासकेचे उतर तशेंच दिनवासता सेंट्रल मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हांकां आनी तशेंच संगीत नाटक अकॅडमी न्यू दिल्ली हांच्या असल्या काल ह्यो आमच्यो फायल्यो हे डोसियर पास जावन आयज गोंयकारांक आनी तियात्रिस्तांक व्हडलें नांव फावो जालें तशेंच एकोरूक आमचे सांगाता आमचे वावुरले युनेस्को टास्क फोर्स कमिटी जी आमच्या गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांणी घडोवन हाडलेली तांच्या आसऱ्या काल हो जायतो होमवर्क जालो तशेंच आमचे दिनवास आमचे सर डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर सर विवेक नाईक हांकां जो भारी वावुरलो तशेंच तेगाचो MS आमचो आनंद हांकांय सर आमी तुमकां तुमचे आभारी कॉरस्पॉन्डन्स करूंक जायतो आदार दिल्लो आमचो MS डॉक्टर कार्लोस फेर्नांडीस जाणी सर मार्कोस दुसऱ्यांक घेवन आनी खेरीत भाशेन डॉक्टर नंदकुमार कामत हांकांय आनी सगळे वावरून हो एक व्हडलो डोसियर तयार करून आमी धाडलेलो तियात्र ट्रुप्स जे आसात आमच्या गोंयांत 50 मायज सुमार तशेंच दुसरे डायरेक्टर आनी तियात्रिस्तांनी आमकां जायते लेटर्स आनी बायट दिवन हे तांचे रिकॉर्डाक आमी धाडलेले तांकांय आमी सगळे दिनवास तो होमवर्क करून ग्रास रूट लेवल ते वावरले सगळ्या तियात्रिस्तांक आमचे दिनवास आमचे सर शेवटी दिनवास आमकां सांगात दिवंक आमचे सांगाता भारी वावरलो आमचो तियात्र अकॅडमीचो प्रेसिडेंट सर एंटनी बार्बोसा सर मार्कुस गोन्साल्वीस वायस प्रेसिडेंट आमचो जनरल काउन्सिल ऑफ तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आमचो सगळो स्टाफ आनी जायती बाबा भयणां हांगकडे चुकलां आसतलो तांकांय आमचे दिनवास सर शेवटी आयज तुमी प्रेस तरी नासलेले हे लोकां मेरेन पावचे नासले तुमी सदांच तियात्राक सपोर्ट करतात आयज तुमकां सगळ्यांक प्रेस दितल्याक आमी देव बरें करूं म्हणटा तुमी आयले आनी ही बरी खुशालकायेची खबर आख्या संवसाराक तुमचे वरवीं पावूं ही आमची मागणी देवान सगळ्यांक आशिर्वादान करूं सगळ्यांक आमच्या नांवान देव बरें तुमी कितें अवेरनस प्रोग्राम कितें करपाचे आसात ना एवरीबडी हॅज टू नो That will be our secondary part. First we are going Delhi and come. Okay. Thank you.